जेजून सुवार्थेन जायती अचरयें केल्ली आमी वाचून आनी आयकून जाणाव. हे दिसेन आईचें अचरयें कांय विंगड रितीचें. जेजूचें अचरयें एकाच उतरान थक्षण घडयेन खिणा भितर ठप्प करून गुण करचींच. पूण आज सुवार्थेंतल्या कुरड्याक जेजून दिश्ट दिल्ली रीतच एक लिसांव, तो एक प्रवाद, ती एक जेजूक समजोवची हकीकत. आपणाक समजोवंक सोलवल्ले आनी चडीत कुणा मागचे आनी विरोधपणाचे खमीर जाल्ले फारिजेव एकडच्यान तर उंड्याचें अचरयें समजनासतना प्रतिरोधाची प्रतिक्रिया दिल्ले कुरडे, भेरे आनी दाड्डे शिस आनी एकडच्यान. हे परिस्थितींत इल्लीच हंता हंतान क्रमेन आपली दिश्ट पाटी जोडचो बेतसायदाचो कुरडो. तर बेतसायदाचो कुरडो सुवार्थेंत जेजूच्या शिसांकच प्रतिनिधित्व करता. दोळ्यासून कुरड्याच्या शिसांची निशाणी तो. जेरेमियान अध्याय 5:20-21 वळीन सांगलेले परी, मूर्ख आनी बुर्द नासलेले परजे हे आयक. तुमकां दोळे आसात आनी तुमी पळयनात, तुमकां कान आसात आनी तुमी आयकणात म्हणून सांगलेलीं प्रवादी उतरां हांगा प्रकाश बरीत जातात. दैवीक जाणवाय जोडची प्रक्रिया वा रीती अशीच, ती सवकास उक्ती जावची गजाल. केन्नाय आंतरीक तरान प्रकाश फांकप, मत उजवाडप वा गुण जावप तें संपूर्ण जाल्लें पळोवन न्हय आनी ती एक तक्षण गजाली न्हय, ती क्रमेन उगडापी जावची गजाल. त्या सुवार्थेंतल्या कुरड्यान आपणाक कितें दिसता तें सतान आसा तशें स्पश्ट जेजूक सांगलें आनी दिश्ट जोडपाचे प्रक्रियेंत संपूर्णताय जोडली. आमी सगळें स्पश्ट रितीन पळयशें आनी प्रकाश बरीत आनी मत उजवाडलेली जिणी जी अशें सोम्यान आमकां कुमक करच्याक, सोमी आमकां कितें दिसता तें विश्वासान सांगोंक आपयता आनी आमी त्याच कुरड्या परी कितें देखतांव, कसली जळक आमकां लाभता तें सतान ताका सांगची गरज आसा. क्रमेन इल्ली इल्ली जेजूची वळख आमकां जाता आनी आमी ताचे कृपेन वाडत वेतांव.